नाव सांगा तुमचें. माझे नाव कुंदन केरकर. कुंदन बाब, आयज आमी पळयला काल एक व्हिडिओ सगळी कडेन व्हायरल जाता. कालच्यान व्हिडिओ व्हायरल जाता की खंय तरी टावट्स आडयला आनी तेणे खंय तरी एका कलंगुटान नामांकीत एक हॉटेलाचें नांव घेतलेलें आसा की कितें तरी चेडवां वगैरे सप्लाय जाता म्हणून. ह्या हेचेर आयज तुमी सगळेच कलंगुटांतले सगळे गांवचो लोक, हांगासर रेजिडंट, तुमी लोकल्स जमलेले आसात. कितें उलोवंक सोदता ह्या सगळ्या हेचेर? आता पळय, कालांगुटान आतां सद्या आतां कितें चल्लां पळय तें एक्चुली आख्ख्या वर्ल्डाक फेमस जाल्लेलें आहा. आनी आमच्या हेंका गव्हर्मेंटाकूच कित्याक कळना पळय तें कितें चल्लां पळय तें. कित्याक सगल्याक वयता थंयसर आतां बार एंड रेस्टॉरंटाच्या नांवान डॅन्स बारां म्हणून चलयतात आनी सगळे एवरी एवरी प्लेसीचेर न्हू ते ट्युरिस्टांक डायरेक्टली सोमते, तांकां कांय भंयूच ना कोणाचो, ते डायरेक्ट तांकां हें करतात, कितें म्हणटा ते, भितून व्हरतात आनी डायरेक्ट तांकां पयशे बिशे काडून घेतात, तांकां मारतात आनी धांवडून घालतात. वयल्यान सांगता कोणाक सांगूंक जाय तांकां सांग, पुलिशेन वच नाल्यार खंयसरूय वच, तांकां कांयच भंय ना. आतां हांव नको कोण तांकां सपोर्ट करता आनी कितें पळय तें. कालांगूट सारकें डेंजर जाल्लेलें आहा सद्या, नांव सारकें पिड्ड्यार जाल्लेलें आहा. तो व्हिडिओ कितें येयला तेचेर कितें? आतां व्हिडिओ हो आतां एक व्हिडिओ येयला पळय, व्हायरल जाला. अहेच ट्युरिस्टांक हें करतात न्हू ते, फटींगपणां उलोवन, फटींगपणां उलयतात आनी हें करून व्हरतात तांकां भितर. ते सांगतात तांकां लडकी मिलेगा, तुम जो चाहिए वो करो, चाहिए तो लेके जाओ बाहर. मागीर तांकां बसयतात, तांकां सोरो म्हणून इल्लो पिवंक दितात. मागीर 5 मिनटांनी ताका 40-50 हजाराचें बील दितात. ते मागीर म्हणटा कित्याक, कोणसो बील, लडकी तुम्हारे साथ है वो पिया. आनी ते मागीर ना म्हटलें काय तांकां परत मारप. सारकें हें जालां, हें जावंक लागलां. खरें तशे डान्स बार जे असतात तेतून रशियन चेडवां बीन मेळटा काय? आतां भितर आमी काय केन्ना वचोंक ना, पूण ते सांगतात तशें तांकां. आतां ते खरें काय फोटींग तें हांव नको, पूण ते थंय फोटींग एक टायम आसोंकूय शकता खरें, आनी जाल्यार कितें तेंच कळना आमकां, कित्याक आमी काय भितून वचना न्हू. आमी भितून वचत जाल्यार आमकां ट्रॅप करतले ते. फाटल्या हो व्हिडिओ पळय काल व्हायरल जाला पळय. क्या हुआ? मैं पूछा पार्टी लड़की वगैरह सब. तुमको इधर काम करने के लिए कौन बोला ऐसा काम करो करके? वो आर्टिस्ट भैया ने बोला. आइडेक्स. उसका नाम है रतन राज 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 भैया, वो राज. हो व्हिडिओ व्हायरल जाला. हय. अशें कंटिन्युअसली फाटल्या दिसांनी व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो आनी हॉटेलांची नांवां बी वगैरे येता. म्हाका सांग, सिजन स्टार्ट जाल्लो आसा, खंय तरी सीएमान म्हटलेलें की अशें जेन्ना कितें घडटा तेन्ना डायरेक्ट तेंची लायसनां वगैरे कॅन्सल करतलो आपूण. तेजेर कितें म्हणूंक सोदता आतां? आतां सीएमाक आतां पळय, आतां हितून तुका एक सांगपा म्हणल्यार न्हू, आमी कालांगुटकार, Calangute villagers along with the panchayat and the MLA also, आमी मरे कितलेच फावटी सीएमाशीन गेल्या, सीएमा वांगडा मिटींग घेतल्या, डीआयजीसीन मिटींग घेतल्या, सगळे पुलिसांक आपोवन मिटिंग घेतल्या एवरी टायम. आनी तेंच्यांनी एवरी टायम आमकां प्रॉमीस केलां, आमी पळयता आनी तेंचे एक्शन घेता आनी बंद करता म्हणून. आमी टुरिजम मिनिस्टराक पासून कितले फावटी अपील केली, टुरिजम मिनिस्टराक पासून सांगलें मातशें पळय म्हणून, कित्याक तुमी तर वर्ल्ड क्लास टुरिजम म्हणूंक सोदता, हांगासर वर्ल्ड क्लास टुरिजम हाडूंक सोदता तर गोंयान, जाल्यार कालांगुटान कितें चल्लां तें पयलें बंद जावंक जाय. कित्याक हे लोक आमचे इंडियन ट्युरिस्ट येता पळय तेच सेफ ना हांगासर. आनी तेंच्यांनी तुमीय पळयलें आसतलें, तुमी आतां मिडियाच्या हितून आहा, तुमकां तुमी पळयलें आसतलें कितलेच व्हिडिओ तेंच्यांनी व्हायरल केल्लेले आहा. कोणी ट्युरिस्टांनी, ट्युरिस्ट म्हणटा, भाई गोवा सेफ, गोवा में सेफ नहीं है, गोवा में जाएगा तो ऐसा ऐसा होता है, ये आपको लड़की का नाम से लेके जाता है, लुटता है, मारता है और भगाता है. ते पयशीत न्हू तूं व्हिडिओ. आनी हे ते ट्युरिस्ट आतां येवंकूच सोदिना, आदल्या भशेन ट्युरिस्ट म्हणटा ते नात. सो हांव नको आतां कितें चल्लां पळय तें, कितें कितें करूंक सोदता तेंच समजना. आतां एक्शन कोण घेतलो? कित्याक आमी काय ऑथॉरिटी न्हू. आं, आमी जर कितें कोणाक विचारलें, कितें केलें जाल्यार आमचे रोखडेच कंप्लेनां घालता आनी केशी करतात. सो आमी करपाचें कितें? कोणी कोणी हें कन्सर्न आहा पळय तेंच्यांनी करूंक जाय न्हू. आतां टुरिजम मिनिस्टर आहा आमचो, मागीर आमचो होम मिनिस्टर, तो होम मिनिस्टरचो पोर्टफोलियो सीएमाशिनूच आहा. सो हे सगळे हेंच्यांनी मेन पळोवंक जाय न्हू कितें चल्लां तें. ओपनली चलोंक लागला, ओपनली सारकें, कांयच भंयूच ना कोणाक. फाटल्या दिसांनी सगळे जाण हे कलंगूटचे युथ एक तेंच्यानी रॅली काडली की बाबा खंय तरी हे सगळें स्टॉप जावंक जाय, बंद जावंक जाय, पूण अजून मेरेन चालूच आसा. सिजन स्टार्ट जालो, कितें तुमकां दिसता? फाटल्या दिसांनी तुमीच एक आवाज केल्लो आनी म्हटलेलें की कलंगूटान आमची बायलां भुरगीं आमची सेफ ना म्हणून. सेफ्टी म्हणटा ती नात आमकां. आतां केदी व्हडली रॅली काडली पळय, केदो व्हडलो पिसफूल मार्च केल्लो आमी तो, म्हणजे आमचे यंगस्टर्स तशेंच आमचे हे आमचे सिनियर सिटीजन पासून बाबडे थोड्यांक चलोंक जाय नासलें, ती पासून बाबडी हें करून कशें त्रास काडून शिमेरसून ती बागान पासून चलोन गेली. कित्याक हें चल्लां पळय तें बंद जावंक जाय म्हणून सगल्यांक पडलेलें हें कितें चल्लां पळय तें बंद जावंक जाय म्हणून. तर येदो व्हडलो मोर्चा कितलो व्हायरल जालो व्हिडिओ, तो सगल्या लोकांनी पळयलो आख्ख्या वर्ल्डान. आमकां आमची फ्रेंडां आहा आख्ख्या हेका इंग्लंडाक आहा, हेका आहा, फिनलंडाक आहा, आमची आमी टॅक्सी फाटी मारता ते आमची फ्रेंडां आहा, तेंच्यांनी आमकां कितल्या जाणांनी मॅसेजी घातल्यो आनी फोन मारले आनी विचारलें कितें चल्लां काय म्हणून. म्हणजे कितें चल्लां पळय तें हें सगल्यांक खबर आहा, पूण एक्शन कांयच जायना. हांव नको केन्ना कितें जातलें पळय तें. गव्हर्मेंट फाटीं सांगतालो की कलंगूटान खंय तरी क्लब क्लब्स डान्स बारां नात म्हणून. आतां पळय तुमी तूं फाटल्या दिसांनी एक प्रेस येयल्लो पळय, तुमी तूं घेतलेले ते प्रेस ते आतां हेच्या पयलीं हय सीएमान स्टेटमेंट केल्लो गोवा में डॅन्स बार नाही आहे म्हणून. पूण डॅन्स बार आहा काय ना ते आमच्या फाटल्या सरपंचान तुका सांगलां कितें पळय तें डॅन्स बारां चलता म्हणून. पूण ही डॅन्स बारां म्हणजे कितें, तांकां डॅन्स बाराचें लायसन ना, तांकां लायसन आहा बार एंड रेस्टॉरंट, पूण ते डायरेक्टली चलयतात एज अ डॅन्स बार. आनी थोडे म्हणटा कितें आमी कांय एक्शन घेवंक शकना कित्याक ते तांकां बार एंड रेस्टॉरंट. सो तुमी भितून वचून पळोवंक जाय न्हू, सडन हें तांकां विजीट दी जाल्यार कळतलें न्हू कितें चल्लां पळय तें भितून, तें एक्शन जावंक जाय म्हणटा हांव तरी. आनी आतां आनी एक तुका सांगूंक सोदता हांव, आतां सद्या आतां नॅशनल गेम्स चल्लो आहा, सो नॅशनल गेम्साक लागून आतां खूब जाण आवट ऑफ स्टेट आतां लोक येयल्लेले आहा, म्हणजे पार्टिसिपंट्स येयल्लेले आहा ते आवट ऑफ स्टेट, आनी ते हांगासर कालांगूट आनी हांगा थंय खंय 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 ते हॉटेलांनी गेस्ट हावजांनी रावतात. सो आतां तेंचे सेफ्टीक लागून आमच्या गव्हर्मेंटान पुलीस दवरल्या जंक्शनांचेर, थोड्या डिस्कोंच्या फुड्यान, हेका तेका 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 लागून आमी हे दिसांनी पळयलें थोडे दीस आमी सरप्रायज जाल्ले मदींच टावट्स कमी कित्याक जाले काय म्हणून. आमी आतां पळयता अरे टावट्स ना टावट्स ना, मागीर आमकां कोण कोण म्हणून ना नॅशनल गेम्सांक लागून तांकां हें सांगलां आनी हें केलां तेका लागून सगळें हें. हांव कितें म्हणटा, नॅशनल गेम्सांक लागून तुमी दवरल्यात आनी तेंचे सगळ्यांची सेफ्टीक लागून दवरल्यात, ते एक बरी गजाल म्हणटा हांव. पूण हे सेम थींग तुमी एवरी टायम कित्याक करूंक जायना, कित्याक आतां नॅशनल गेम्स काबार जाले तर आनी पुलीस तर थंयसरले काडले आहले थंय टावट्स जर रस्त्यार जातले आहले थंय परत स्टार्ट जातलें खंय हें तें. हांव तेका लागून मागता गव्हर्मेंटाचेर, आमच्या सीएमाशीन तो होम मिनिस्टर आहा पळय तेणेन मातशें हे सारकें कितें तें स्ट्रीक एक्शन घेवची तेंचेर, नाजाल्यार हें आमच्या लोकांक कांयच हें सुशेग जावपाचो ना. सेफ्टी ना वयले आमचे सारकें चेडवांकूच न्हू चेड्यांक पासून सेफ ना आमचे, चेडे पासून कालवणांत भोंवपाक. तेका लागून मागता सीएमाचेर आनी ट्युरिजम मिनिस्टराचेर मातशें पळय मातशें सिरियसली कितें तरी कर म्हणून आनी एक्शन घे हेचेर. या आयज तुमी सगळे जाण जो कळंगूटचे लोकल्स रस्त्यार आसा, तुमी कितें म्हणूंक सोदता? जो व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो आसा काल एका टावट्साचो आनी एका नामांकीत हॉटेलाचें नांवूय येयलेलें आसा, आमी पळयता की कंटिन्युअसली खंय ना खंय अशे व्हिडियोज व्हायरल जायत रावतात की टावट्सां बद्दल लडकी मागताय क्या, हे कितें चल्लां? हें चल्लां म्हणजे कितें आतां पळय, हांव सुद्दां म्हाजेशीन रेंट बायक आहा, हांव सुद्दां म्हाजी रेंट बायक घेवन गेलो न्हू एक डिस्कोच्या फुडल्यान, ते म्हाका आडयतात आनी विचारतात डिस्को में जाओगे लडकी मिल हे म्हाका लोकलाक. आनी मागीर जेन्ना हांव कोंकणीन उलयता तेन्ना ते फाटीं सरतात. हें अशें चल्लां म्हणजे ते कोणाकूच रस्त्यान कोण वयता न्हू ट्युरिस्ट जावं लोकल रेंट बायक बी घेवन बाय चान्स गेलो कोण लोकल सुद्दां तेका आडयतात आनी विचारतात. आमकां कितलेच लोकलांनी सांगलां आमकां सुद्दां विचारता म्हणून. मेन कॉज कितें जाणा, हेचेर कोणाचोच हें ना, म्हणजे पुलिसांचोय ना, पुलिसूय कांय एक्शन घेयना, पंचायतूय आमची कालांगुटाची म्हणटा की डिस्को आहा पूण तेचेर एक्शन घेवंक जाय न्हू, कितें तें तें तरी एक्शन घेवंक जाय. म्हाका सांग आतां कालांगुटीन डिस्कोच चलता, कानोयन कित्याक चलना डिस्कोस? कानोवचे पंचायत कशी बंद करता, येवपाक कित्याक दिना डिस्को थिंगासर? आमची कालांगूट पंचायत म्हणटा आमी बंद करूंक शकना, पूण कित्याक करूंक शकना? कानोयन जर डिस्को येयना, नाग्या येयना, पर्रा येयना आमच्या एमएलएच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी, जाल्यार आमच्या कालांगुटीनूच कित्याक हे डिस्को येतात? हेचेर एक्शन घेवपाक जाता सगळ्यांनी, पुलिसांनी घेवं येता, पंचायतीनूय घेवं येता, एमएलएनूय घेवं, पूण सगळ्यांक कितें ना कितें मेळता आसतलें म्हणून हें चल्लां. इतलेंच हांव सांगूंक सोदता. आनी हें सारकें सारकें कांयचे कांय जालेलें, आमच्या बायलां भुरग्यांक रस्त्यार चलोंक मेळना, ट्युरिस्ट आमच्या बायलां भुरग्यांक सुद्दां चलती आहे काय म्हणून विचारतात, ही परिस्थिती जाली. ही आतां ती रेड लायट एरिया बॉम्बेन आहा न्हू ती कितें तें म्हणटा ती, हांवूय नांव विसरलो, आं तशें जाल्लेलें आहा हें कालांगुटीन. आतां कालांगुटीनूच स्पेशल. कितें कितें सांगूंक सोदता सरकाराक तुमी, ट्युरिजम मिनिस्टराक? सरकाराक इतलें सांगूंक सोदता की हें कितें चल्लां आमचें कालांगुटीन तें बेगीनल्या बेगीन बंद करचें. आनी कितें सांगूंक शकता आमी? आतां सीएम म्हणटा की आपूण डिस्को बेगीनल्या बेगीन चलता जाल्यार बंद करतलो, पूण केन्ना एक्शन घेतलो तें सीएमाकूच खबर आहा. तुका दिसता जे सीएमान स्टेटमेंट केल्लो ती अशें कितें जर टावट्स बीन दिसता वगैरे जाल्यार सोमतो एक्शन घेवन ते लायसन तेंचे कॅन्सल करतलो जातलें? आतां सीएमान ते स्टेटमेंट दिला म्हणून सीएमान तेचेर एक्ट करूंक जाय न्हू. आतां तेचेर हांव कितें उलोवंक शकता? सीएमान स्टेटमेंट दिला म्हणून सीएमान ते करूंक जाय न्हू, करून घेवंक जाय. पुलिसांक रायट दिवंक जाय, बाकीचे कोण ऑफिशियल्स आहा तेंच्यांनी एक्ट करूं येता तेचेर, तेंच्यांनी तेंकां एक्शन घेवपाक तेंचे सीएमान रायट दिवंक जाय न्हू. हांव आनी एक सांगता तुका, पळय आतां आमच्यो आमी आतां लोकल न्हू, सो आमचे धंदे कितें बायकी, रेंट कार, टॅक्सी तसलेच आहा. सो आतां रेंट बायकीचें सांगता तुका एक. आतां रेंट बायक आतां एक आमी कोणाक भाड्याक दिली कस्टमराक, तर कस्टमर आतां कोणाक घेवन वयता. आतां कोणी आतां व्हिडियो जर काड, आमचे कितें आहा ग्रूप आहा, सो कोणाचे जर गाडयेर 3 जाण बसले, 4 जाण बसले न्हू, जाल्यार ते आमचे कोणूय मुद्दम फोटो काडटा आनी व्हिडियो काडटा आनी ते ग्रुपाचेर घालता, कितें कळपाक की तुज्या गाडयेर 3 जाण बसले, 4 जाण बसले. आं, आनी हे व्हिडियो हे व्हायरल जाले काय ना, त्या ओनराक हें येता, कितें येता, चालन येता. 4 जाण बोल्ले, ट्युरिस्ट इतले म्हणसर गेले. सो हांव म्हणटा कितें, जेन्ना तुमी लोकलांचेर अशें रोखडेच एक्शन घेता, रेंट बायक वाल्याचेर, रेंट कार वाल्याचेर, सो तीच एक्शन तुमी तेंचेर कित्याक घेना काय म्हणटा? डॅन्स बारांचेर आनी हेचेर मसाज पार्लरांचेर कितलीच कालवणात मसाज पार्लरां, तेंकां लायसनां ना, सलून म्हणून लायसनां, हेअर कटींग सलून, हेंकां बार एंड रेस्टॉरंट सगळे वयता थंय लुटालूट चल्लेली आहा. आदी ते गब्बर सिंग आया, हे आया, मंगल पांडे आया, तसले आसताले पळय, ते आतां कांय ना. हे मंगल पांडे सगळे वयता आनी हे पळय चलयतात चडशे क्रिमिनल, आनी ते बी सगळे भायले गोंयकार न्हू कोणूच. सो हे सगळे हिस्ट्री शिटर व्हडले व्हडले तेंचेर क्रिमिनल केसीस आहा. फाटल्या दिसांनी एकल्यान रेप केस पासून थंय कोणी एकल्यान हें केल्लें घातलेलें, ते पासून हांवें चलयतात थंयसर, तेजे पासून नांव आतां काल ते व्हिडियोन आमी आयकलां. कितें चल्लां, कितें केन्ना एक्शन घेवप म्हणजे कितें अहेंच अहेंच हें जावनी अहेंच आमचें वाड लागून आमच्या गोंयची, आमच्या गांवची सारकें नांव पिड्ड्यार जाल्लेलें आहा सारकें. सो मागता मातशें बेगीन कितें तें करा, लोकांनी कायदो हातीन घेवच्या पयलीं करा म्हणटा हांव. आनी पळय हांव एक तुमकां सांगूंक सोदता, हें मेन प्रोस्टिट्यूशन म्हणटा न्हू, हें मेन प्रोस्टिट्यूशन केन्ना स्टार्ट जालां? आतां हे डिस्कोज चलता न्हू तेन्नासान स्टार्ट जालां. 1995 असलें कांय नासलें डिस्को बिस्को आनी प्रोस्टिट्यूशन कालांगुतान. जेन्ना हे डिस्को येयले तेन्नाच प्रोस्टिट्यूशन चालू जालां. आनी ते डिस्को बंद जायना जाल्यार प्रोस्टिट्यूशनूय बंद जावचें ना. सो सरकारान बेगीनल्या बेगीन हेचेर एक्शन घेवची. हे डिस्को बंद जायत जाल्यार प्रोस्टिट्यूशन सुद्दां काबार जातलें कालांगुतान. इतलेंच सांग. अंकल तुमी कितें म्हणूंक सोदता हेजेर? तुमी आयज हांगा पावलेले आसा, जे कलंगुटान चलता ते कितें? आमच्या हिसपान सगळें बंद जावपाक जाय. जे चल्लां तें सारकें ना? ना ना. ओके.